कोंकणी उलय, लंडन फुलय. At Awaaz radio 99.8 FM, Southampton, UK. हांव मीना गोयस, गांवांत लोतोलीचें. तुमचे मुखार घेवन आयला बाब मारियानो लुकास दिनीस, पालोलें, काणकोण, गोंय, हाणें बरयलोली आपली कविता. कवितेचें नांव येवन वादळ. सोडलें वादळ, पूण उरलो धांवतो उदका सळसळ, तो धांवतो वारो, कोडपा जुपांचेर काडी हुरहुरो, काप्योन थोरथोरो, पिंपळाच्या पोंदा वाऱ्या सरसरो. एक तो व्हडलो व्हड शांती करूंक करी धडपड, घरां सगलीं धांपून लोक धांवो करूंक आपली वाचून. पळोवन उदका लोट शेतकारांचो जालो कटकट. उदका पोंतार येवन भोंवरो कोडोल उदकाक मारतालो वेंटो. वाठाराचेर जालो ओसर, वाऱ्या मोडा मदें नासलें अंतर. हुंवरा उदक पिवन धर्तरी सगली जाल्या तोंड फुगोन, अर्दो गांव आसा बुडोन, अकस्मात हें दारून वादळ येवन. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.